माझे नाव संदेश कुंगळकर, तुमकां खबर आसतली। आयज हांव चड उलोवपाक येवना, फक्त आमच्या सरपंचाचे बद्दल उलोवपाक येयला। आमचो सरपंच संदेश शिरोडकर तो म्हणटा आपूण डायनामीक सरपंच। आपल्याक लोक कोली फंक्शनां जाल्यार लोक आपल्याक आपयता, आपले पळय म्हणटा, कितले लोक आपल्याक रिस्पेक्ट करता। रिस्पेक्ट फक्त पयशा खातीर तुका मेळटा। खंय टुर्नामेंटाक पयशे दिलो म्हणून तो तुका रिस्पेक्ट तुवें घेवपाक जाय फक्त ह्या गांवा खातीर। जेन्ना गांवचे इश्यू येता कितें संकट येता तेन्ना तुवें उबो रावन गांवा खातीर लढपाक जाय। तुवें व्हिडिओ काडलो खंय फुटबॉल क्रिकेट टुर्नामेंटाक व्हिडिओ काडला आनी फेसबुकार घालो, तशें जायना। गांवचे जे कितें संकट येता तेन्ना कितें लोकां वांगडा रावन तेन्ना तुवें व्हिडिओ घालून आपलें एक नांव व्हडलें करपाक जाय। हांव सांगता आतां, तूं म्हणटा आपल्याक लेटर घाल, कितें इश्यू आहा तो आपल्याक कशें कळटलें, आपल्याक लेटर बरय म्हणटा। आमच्या अजय बाबाक सांगलें, गोविंदाक सांगलें तुवें आपल्याक लेटर कर म्हणून, आपूण तेन्ना येतलो। ओके, अजय बाबान इतलें हार्डवर्क करून लेटर घालें, तेंच्यांनी केलें। आयज खंय आहा ते सर JCB घालता म्हणून आमी तुका फोन केलो, तुवें फोन आमचो रिसीव करूंक ना। आयज तुका कॉल केलो, तूं रिसीव करिना, कित्या खातीर? तूं कित्याक भिता? जो गांव, ह्या गांवांत तूं जल्माला काय आनी खंयच्या गांवांत जल्माला तूं, तें आमकां सांगचें। हे गांवच्या इतले व्हडले आमचे तोंय आसा, हे आमच्या खातीर न्हू, हे तुज्या खातीर न्हू, तुज्या भुरग्याच्या खातीर। हांव सांगता आयज तुमकां एक, तुमी कोणूय म्हाजे राग धरतले ह्या उतराचेर, पूण हांव जे सत्य उलयता आयज म्हाज्या आंगान आयज राखणदार आहा। राखणदार आमचो तोयाकार राखणदार आहा। जेन्ना आमी हे भायंगीणकाराक गाराणें घातलें ते दिसा दुसरे दिसा म्हाका स्वप्न पडलें, ते सरपंचाचे चेडूं व्हडलें ते म्हाका काका म्हणटा आनी ताका हांव असो म्हाज्या चेडवा भशेन मानता। स्वप्नान येयलें, काका आपल्यान तुजें कितें वायट केलें, म्हाज्या हे पापान केला, म्हाका हे त्रास पडटा। हे चेडूं म्हाका स्वप्नान सांगूंक लागलें, ह्या चेड्याक तेच्या बापायक पडलेलें ना। हे म्हाका दिसता की हे आतां फाल्यां ताका त्रास जातले चेडवाक कसले। हे राखणदारा कडे आमी गाराणें घालून त्या चेडवाक त्रास जातले, तेच्या भुरग्यांक त्रास, अशें दिसता की म्हाज्या चेडवाक कितें त्रास जातले, पूण ह्या सरपंचाक पडलें ना तेच्या चेडवाक कितें जातलें तें। जेन्ना म्हजेर एटॅक जालो IT पाकार, तेन्ना IT पाकार नांव घेवंक सोदिना, आतां जाली ती फुडली गजाल। आतां आमी न्यू हितून झगडटा। जेन्ना म्हजेर एटॅक केल्लो तेजो पाप्पा सरपंचाचो संदेश शिरोडकराचो बापूय यत्माराम शिरोडकर म्हाज्या फुड्यान येयलो, संदेश तूं हें करता तें बऱ्या खातीर करता, हें तोय आमचे फुडले पिढीक बरें आहा, हें करता न्हू, हें बरें। हांव तुका वालर दिता, हे तेज्या बापायची उतरां आयलीं। आयज तेजो बापूय ना ह्या जगान, पूण तेजी उतरां सदांच म्हाका याद येता। तेजो बापूय आयलो आनी तेजें रगत बापायचें तेच्या रगतान आहा। हे तेजें रगत खंय गेलें संदेश शिरोडकराचें? हांव विचारता तुका, तूं गांवा खातीर कित्याक ना? तुज्या बापायची तर वयली उतरां जाल्यार तूं आयज फुड्या सरोन हे व्हिडिओ करून हे गांव आमचो सांबाळपाक जावलो। तुका कांयच पडलेलें ना, तूं फोन घेयना। खंयच्या BJP पार्टीक लागून तूं भिता? कितले दीस तुजे पयशे उरतले रे? कितले दीस? तूं फुड्या यो, तुका कसलो संकट येता आमी फुड्या रावता, आमचो जीव घालता, पूण तुका वाचयता। तुजेर कोण एटॅक करता न्हू, हांव फुडें येता, पूण तुका कितें करूंक दिवचें ना। पूण फुड्या यो, आमच्या गांवा खातीर फुड्या यो। चूक सगल्या कडेन जाता। आयज चंद्रकांत आमचो एक्स सरपंच तो म्हणटा आपूण तुमच्या वांगडा आसा, तेका आपली तर चूक दिसता, जर तुका कांयच कळना गांव केन्ना वाचयतले रे आमी? हे तोय कोणा खातीर आमी झगडटा? आमच्या भुरग्यां खातीर न्हू। तुका म्हाजी कसली पर्सनल कितें इश्यू कांय ना, आनी चंद्रकांता कडेन आलो। जेन्ना चंद्रकांत वायट जाता तेन्ना हांव फुडें आसलो, तो म्हाजो रिलेटीव आसलो। आयज तूं म्हाजो फ्रेंड, तूं म्हाजो दुश्मन न्हू, पूण तूं वायट करता म्हण हांव तुज्या ओपोज आहा। आनी हाल्या सगळें म्हाजो बापूय लगून करता न्हू वायट, हांव ताच्या ओपोज आसतलो। म्हाज्या गांवा खातीर कोणूय जावं, म्हाजो फॅमिली ना, म्हाजो बापूय ना, कोण म्हाजो भाव जावं, वायट करता थंय हांव सदांच ओपोज आसतलो। इतलीच उतरां सांगता संदेशाक, तुगेडे चूक जाला, माफी माग आनी ह्या गांवा खातीर उबो राव। थँक्यू।